आणि हे ट्रॅक्शन इतले पसून पावले की जेन्ना म्हजेर एक केस घालून अशें जातलें कित्याक आपयतले पुलीस हें करतले म्हण तेन्ना 11-0 11चे-11 वॉर्ड आमी जिखिल्ले आहा. सरकार बीजेपीचो आशिल्लो, बीजेपी आमचेर कोंत्र आशिल्लीच. मनोहर पर्रीकार डिफेन्स मिनिस्टर आशिल्लो, व्हडली व्हडली भाशणां दितालो. इतले आसून 11चे-11 सीट आमी जिखिल्ले आहा तुमच्या आदारान. ते पडते दीस आयिल्ले आहा. हे अंदर काम म्युनिसिपल सालसेत म्हणून येदें व्हडलें प्रेस्टिजियस इन्स्टिट्यूशन ते अंदर राखूंक जाय जाल्यार वी वील हॅव टू टेक चार्ज ऑफ इट. टू टेक चार्ज ऑफ इट वील हॅव टू कॉन्टेस्ट इन मारगांव. महेश खारेपणात पडते येवचे पडटले आमकां. ते येवचेच पडटले, नाजाल्यार तूं कसो मानतलो आमचो आनी कोण चेअरपर्सन जातलो म्हणून. बबिताक केल्ले चेअरपर्सन आमी 11 आशिल्ले, तातल्यान हांव मंत्री आनी जाल्लो तेन्ना पावर आशिल्ली. आतां मंत्री ना, रस्त्यार आहा, लोक आहा बरोबर. आनी मडगांवचे लोक म्हणटा आमी तयार आहा, जाल्यार आमी मडगांव येतलेच. आमी हें काम हातान घेतलेच आनी लोकांक जाय ते कॅन्डिडेट घेवन घेतले. सगळे समाजाक रिप्रेझेंटेशन दितले. मुसलमान समाजाचो एक कावन्सिलर जातलोच हें 100% हांव उतर दिता. तांची जर मतां घेता, फुकट मतां मेळची ना, तांकां रिप्रेझेंटेशनूय दिवचें पडटलें, तांचें कब्रस्तानूय येवचें पडटलें. हें सगळें येतलें आनी हें बरे भशेन येतलें. दोन समाजाक पेटोवन येवचें ना, बरोबर घेवन येतले. आमचे बरोबर सगळे समाज बरोबर आसा. सगळे समाजा खातीर आमी फुडें करूंक गेल्ले आहा.